फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. आनी तुमी सगळे कशे आहाय? बरे आहाय न्हू? आज म्हाका सुटी म्हणटरी हांवें म्हळें एक व्हिडिओ घालया, कित्याक खबर घेया तुमची आनीक देवा कडेन मागया बरी भलायकी आनी बरी सावूद तुमकां आनी तुमगे घर संसार बरे भशेन जाल्यार पूण देवाको मागता. आनी सांगपा म्हळ्यार तुमी मागाय मुगे फामिली पासत आनी म्हजे पासत बरी भलायकी, कित्याक हांवें मागत तें मेळना, दुसऱ्यान मागल्यार म्हाका मेळटा आनी हांवें तुमकां मागल्यार तुमकां मेळटा. तुम खूद मागील जाल्यार तें मेळोन बरें कुस्ता जाता. हांवें खूद मागील जाल्यार बरें मेळोन कुस्ता जाता, कित्याक देव दुसऱ्यांगे आयकोता. आतां म्हणटरीचे हांवें खूद म्हाका मागिल्लें तें बरें जायना. हांवें तुमचे पासत हांवें मागोंक जाय आनी तुमी म्हजे पासत मागोंक जाय. मुगे हेजे प्रमाणे म्हाका तशें दिसता. कित्याक आनीक तुमी म्हजे पासत मागाय आनी म्हगे फामिली पासत आनी हांव तुमकांय लागोन तुमचेय पासत मागोता. तुमी तुमगेली सगळी भलायकी बरी आहल्या. आतां काल हांवें व्हिडिओ घायल्लो, कितें म्हूण घायल्लो, तेजो टायटल आहलोलो हाव टू स्टॉप करप्शन म्हूण. आतां तेजें नांव सांगना तुमकां, एकल्यान म्हाका मॅसेज घायल्या आनी तुमी म्हाका सांगाय हांव खरें तेशें कोत जाल्यार. तेणें घायल्या सिटींग एट आयर्लंड डोंट क्रिएट हेट्रेट ही. म्हणजे हांव हेट्रेट हें कोता, हांव तुमकां शात्र कोता की आतां मुगे एज जाल्या, हांव नोको, हांव केदोन मरत तो घोडी हिंग मरत, घोडी गोंय मरत काय हिंग मरत तें म्हज्या हातान ना, तें देवा हातान आहा. आनी केदोन मरता तें लागून हांव नोको. मुगे एज जाल म्हूण हांवूय जाणा. म्हाका आतां 66 जाली. देवान म्हाका भलायकेन बरो दवरला, देवा आर्गां. आनीक हांव हें सांगत कित्याक कोण फुडाराक हिंगाचे गोंय आहाय तांकां शातूर रावपाक. कित्याक आतां आजी हांवें न्यूज चोयला आनी तो गोंयचो न्यूज, तो रिपोर्टर म्हणटा गोंय आतां गोंय ना म्हणटा तो बिहार तेश कोन्न जालो म्हणटा गोंयां. गेंगांनी माताय एकल्याक, दिसाचे घर लुट्टाय कोणागे घर बंद आहाय ती. कित्याक आख्या इंडिये खबर आहाय गोंयकार गोंय नाय म्हूण, देर बंद करून भायर गेले म्हूण. तसो चलता गोंयां. गोंय आतां गोंयचे पयले भशेन ना. हांवें हेट्रेट करपाक गरज ना. हिंगाच कितें जाता तें चोया, दोळे उक्ती करी आनी चोया गोंयां कितें जाता तें. हांवें केसो हेट्रेट केला तें तुमी म्हाका सांगोचें हेजेर. हो मनीस सांगता. तुमी आतां हांवें पयर व्हिडिओ घायलो न्हू, हाव टू स्टॉप द करप्शन म्हणून. तेजेर तुमी ते कॉमेंट वाचे, कोण कितें बरयलें तें. तो घाता सिटींग एट आयर्लंड डोंट क्रिएट हेट्रेट ही. हांवें केसो हेट्रेट केला, केसो हेट्रेट घायला, केसो हेट्रेट व्हिडिओ काडा ना. हांव म्हाका जाय सगळे तुमी बरे भलायकेन सगळे बरे आहले पहा. मुगे उतरां तें सोली हांव भलायक मागत तुमकां आनीक आख्या संवसाराचेर संस्काय. हांवें हेट्रेट केसो हें केलें तें तुमी म्हाका सांगोचें. आनी हे कोण तो मनीस तो तुमी वाचयत. हांव तेजें नांव सांगना तुमकां, तुमी खूद चोयाय मुगे कालच व्हिडिओचेर तेजेर घायला हाव टू स्टॉप द करप्शन म्हूण तो हांवें टायटल घायल्लो. तेका तेजेर कॉमेंट मारलो आहा हे भुरग्यान. आनीक हय, हाव टू स्टॉप करप्शन एंड लायफ हिस्ट्री म्हूण हांवें मुगे तो टायटल आहा, पार्ट 3. तेजेर तेणें कॉमेंट घायलो आहा. आनीक आनी एकल्यान घायला कॉमेंट, तेगे म्हाका बरो लागला. तो मुगे एग्री जाला, म्हणजे तो म्हणटा 100% यू आर रायट म्हणटा तो एकलो. आनीक दुसरो एकलो घाता वॉट जॉब हॅव यू फावंड इन हिंग म्हूण. हांव नांव घायना, तें हिंगा आहाय तें मागीर बेजार. हिंग काम केसो तें म्हज्यान केस सांगोता.
तुगे केसो प्रोफेशन तुगे केसो शिंकता तूं कितें शिंकला कितें हें केलां तें म्हज्यान केस सांगता तुमगे जाण एकल्यागे शिंकिल्ले ते प्रमाणे जाण ते प्रमाणे हें कोन्न तुका हें करपा जाता न्हू तें म्हज्यान हिंग रावन कांय सांगूंक जायना तुमकां जाण एकल्या नशीब म्हणपाचें मागीर कोण वता जावं कितलेंय बरें शिंकिल्लें जाल्यार तुमकां तेंकां बेश्टें काम मेळटा तें म्हज्यान कितें म्हणून आतां तेजेर मुगे कांय कमेंट ना कळ्ळें आनीक नशिबान तूं कोणाच्यानी चोरून व्हरोन जायना नशिबा आहा तें तुका मेळटाच ते खातीर आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक जायो हांव मुगे हितून पसून देवाचेर विस्वास आसोन हांव देवान म्हाका बरी भलायकी दिल्या देखून हांव देवा आर्ग दितां आनी एक सांगता म्हाका भिरांत म्हणटा ती दिसना आतां हिंगा आयलँडाचें आहा व्हरो म्हाका भिरांत म्हण केन्ना दिसना आं म्हाका हिंग वचो म्हाका मातलो हें करतलो तें करतलो म्हाका मिशी काळजां भिरांत ना आनी हांव भिना तूं म्हणचें मुको झगडोन जायना पूण म्हाका भिरांत दिसना कित्याक म्हाका देवाचेर विस्वास आहा केदोन मरण आहा तें देव जाण मुगेलें देवान हें केलो आहा तेका लागून सगळें मोतलेच हिंग रावंक कोण येयलो ना आतां आनी एक घटणी सांगत तुमकां कित्याक लागून सांगता तें मुगेलें मोटरसायकल हांवें घेयिल्लें बाजाज चेतक मुगे काजरा वर्साकू तें आनी त्या वर्साकू मेळ्ळें आनी त्या वर्साकू हांव बाजाज चेतक ते 11,000 कितें पडलें हांवें सावदी सयत हें केलो तें मायन्स नांवार तें येयलें म्हूण तूं तेका 15 वर्सां जातरीच तेका 15 वर्सां जालें म्हणटरीच तें हांको रिन्यू करूंक पडटा म्हणजे गोवोरमेंटाक हें मागीर घेवचें पडटा तेका आनी 5 वर्सां ते हें कोत्ताय तुमकां खबर आसतली आं तें हें करून हांवें फॉर्म बी हें केलें आनीक मुगे पोल्युशन सर्टिफिकेट बी हें करून लायलें आनी हांव थिंग तें फॉर्म भरलें आनी थिंग हांव RTO थिंग गेलो मडगांव हें थिंग हितूंक हें करपा आनीक तो इन्स्पेक्टर येयलो एकलो तेणें मुगे RC बूक घेयलो आनीक हें केलें सगळें चोयलो आनीक म्हणलो तुगे हेजे कलर म्हूण दुसरो आहा आनी फॉर्म भरूंक पडटा म्हणलो तें कलर चेंज केलो म्हूण हांव म्हणलें बरें तें फॉर्म भरलें आनी हें केलें थिंग पयशे भरले आनी हें केलें आनी हाडलें मागीर म्हणलो तुगे इंजिना म्हणलो तो नंबर हें इंजीन न्हू म्हणलो तुगे दुसरें इंजीन हांवें दुसरें इंजीन कितें उलयता काम जालें मुगे इंजीन तेणें म्हळें कितें जालें आनी ते फोटार गाडी तेणें पास केली भितरल्यान पयशे घेवन आं मुगे हें इंजीन दुसरें म्हणलो हांवें म्हळें म्हाका आतां तेजे पेपर जावन अशें करून पेन्सिलान हें करून तेजो नंबर काडी हांवें मागीर तेणें सांग म्हाका खबर आतां कितें करून अशें करून आनी तो नंबर काड हें दुसरें अशें मागीर तें बरें म्हाका बरें ही मागीर 3 वरांचें यो ही आनीक तो मुगे RC बूक बी घेवन तो वयर गेलो आनीक हांव म्हणजे ना 3 हय 3 वरांचें तेन्ना मागीर म्हणलो वयर गेलो आनीक हांव लायंडी आहा मागीर हांव थिंग मागीर तूं यो वयर यो ही आनीक हांव गेलो आनी जायते लोक आहाय थिंगा सगळ्या नांव घेवन भितर वताय नांव घेवन भितर वताय आनी तेंगे RC बूक आनीक तेंगे हें केलो तें तेंकां कोन्न दिताय आनीक सगल्यांगे गेले मुगे येयलें ना मुगे नांव येयल्लें ना हांव भितर गेलो हांवें म्हणलें मुगे तुगे नांव कितें काय हांवें अशें म्हळें हे तुगे RC बूक ना हिंगा RC बूक ना हांवें म्हणलें तुका सकयल दिला RC बूक आनी वयर तरी RC बूक ना जालो आनी गोळे तुगे मिस्टेकीन दुसऱ्या कोणाक दिला आसतो ही हांवें केन्ना दिलो दुसऱ्याक मुगे नांव तो दुसऱ्या ओके दुसऱ्या दिवपा आतां ना ना ही दुसऱ्या दिली मागीर यो हे 3 वरांचें यो ही आनी हांव तेको हें कोता आनीक 3 वरांचें यो म्हण हांव मातशें भायर येयलो थिंग एक बरी बारी जाणटी बायल आसलेली ती बायल म्हणे कितें जालें बाबा म्हणलें म्हाका आगे तेणें चोय अशें म्हणटा आनी तो म्हणटा आतां RC बूक ना तो कोण वयलो दुसऱ्या दिलो म्हण मिस्टेकीन म्हाका 3 वरांचें आपयत तो हे बाबा म्हणलें तूं वचनाक म्हणलें तो म्हळ्यार तूं वोसोन येयलें जाल्यार तुका खबर ना म्हटलें अशें म्हणटा म्हणलें आं तेज्या पयलीं कितें जालें तें सांगता तेज्या पयलीं तो म्हाका सकयल तेणें मुगे हें कोता ना कितें दिवपा जाता खंय अशें कितें म्हणलो तो कित्याक दिवपा जाता हें ना हें म्हणजे तुगे हांवें म्हणलें कित्याक दिवपाक काय जालें हें आमी इन्स्पेक्टर जालें ही आपल्या ही बरे पयशे भरून पडले ही तेवढे आमी बेश्टो इन्स्पेक्टर जालो ना ही आपण हांवें म्हणलें हांव बरी घात काय जालें आं तुगे हें करपा हांव बरी घात तूं कोण दी म्हणलें इन्स्पेक्टर जावपा पयशे तुगे
हांवें सांगिल्लें तुका अशें हांवें तेका उजत केलें हांव भिनासलो कोणाकय हांव तेशें कोन्न मागीर हांव म्हणटा मुगे मागीर ती बायलेन सांगिल्लें न्हू म्हाका बाबा तूं वचना खी तें तुगे हें केलें बगर तुका गेलें जाल्यार हें तें मागीर तुगे तें आरसी बूक तुगे हें करपाक ना हें हांव भितर गेलो आनी बरी उजत केली भितर मुगे आरसी बूक आतां जाय म्हूण हांवें तेका हें केलें ते हेर सायडीन सगळे बसलो इन्स्पेक्टर आसले ते हें जालें कितें जालें हांवें म्हणलें ट्रायस आसा आतां तेका मिस्टेक जाला आसतो मोवाली तूं ताणें सांगिल्लें न्हू तुका 3 वरांचेर हांव म्हणलें केसो गॅरंटी आहा तूं विटनस आहा काम जालें तूं विटनस म्हळें हांव 3 वरांचें येता म्हळें मागीर हांव गेलो आनी 3 वरांचेर येयलो आनी तेणें बूक दिलो एक पयस घेयनासतना तो मुको 3000 कितें मागतालो कळ्ळें एक पयस दिनासतना हांवें मुगे काम केलें पूण मातशें म्हाका त्रास पडले अशें करून जाता आनी एक खबर सांगता जेन्ना हांव अमेरिका आसतना मुगे पासपोर्ट काबार जाली ही इंट्रस्टींग खबर हांव सारकी इंट्रस्टींग म्हळ्यार कोणता येता मातसो मुगे विडियो व्हड जातलो पूण आयकाय मुगे खबर तेन्ना मुगे पासपोर्ट काबार जालो म्हणटरीच मुगे हांव काम कोत्तो बॉस म्हाका एकल्याक नंबर दिलो एमर्जन्सी पासपोर्ट काबार जाल्यार आमगे रिन्यू जायना थिंगा कित्याक आमगे विजा एक्सपायर्ड जाल्ली आमी इल्लिगल जाले थिंगा एक्सपायर्ड जाले म्हणटरीच तुका स्टेटस आसल्यार तुगे पासपोर्ट रिन्यू जाता ती जाल्यार 1 वर्साक नाजाल्यार ती पासपोर्ट ते रिन्यू कोनाय थिंग हेरां सगळ्यांगे कोण मॅक्सिकन बी आहाय तेंगे सगळ्यांगे जाता कोण इल्लिगल आहाय तेंगे पासपोर्ट रिन्यू जाता पूण हालीं आमगे इंडिया गव्हर्मेंट पाळ्ळेलो अशें करून हें कोता पाळ्ळें म्हणचें पडना कित्याक आमकां हेल्प कोना इंडियानाक थिंगा आमी थिंग वयताय पटा लागून कित्याक इल्लिगल आहाय न्हू ओके इल्लिगल कित्याक तुमकां काम दिवपा जायना हांव पावताय वयताय न्हू म्हणटरीच मुगे पासपोर्ट एक्सपायर जावन म्हाका तेणें मुगे पात्रान म्हाका नंबर दिल्लो हांवें ते फोन केलो त्या मनशाक तो जाणटो मनीस इंडियेचो हांवें म्हळें मुगे पासपोर्ट एक्सपायर जालें अशें तो मालो चोय मालो तुगे 2 जाण ग्रीन कार्ड होल्डरा माल तेंगे विटनसा कितें जाय तेंगे नांव आनी 2 जाण ते ग्रीन कार्ड होल्डराक हें जाय मालो आनी आपल्या 70 युरो दिवपा तें जालें न्हू मागीर हांवें पात्रांव फोन केल्या पात्रांव दुसरें पात्रांव हांव पयलीं पात्रांव तो दुसरो आतां आहा तो काम कोत्तो आनी पात्रांव तो पाकिस्तानी पयलीं पात्रांव दिलो म्हाका पोटावर म्हणटरी तो मालो तूं खबर ना काय मालो तो भायर पड मालो इंडियेक गेलो कडेन पयर फाटी गेलो मग इंडिया तो भायर पड मालो हांवें म्हळें आनी कोण आहा तेशें करून करपाचो एमर्जन्सी सर्टिफिकेट म्हणटा कितें तुका पासपोर्ट एक्सपायर जाल्यार ती करूंक पडटा धाकलीशी आतां OCI ना ते दी आहा ती दोयेली म्हळ्यार सांग पासपोर्टी भाशेर पूण दोयेली हेजे दी आहा धाकली आहा ती करूंक पडटा म्हणटरीची हांव कितें कोत्तलो हांव आतां 1 वीक जालो 2 वीक जालो पात्रांव फोन मारलो आनी मुगे कोण फ्रेंड आसलो तांकां विचारलें बाबा कोण आपूण सांगतायच म्हणटाय पूण कोण कोत्ता तें कांय सांगना म्हाका आतां हांव कितें कोण कोत्ता तें म्हाका कांय समजूंक मेळना कितें करूं हांवें तें म्हणटरी हांवें इस्टोराचें काम कोत्ताना चिंतिलें हांव गॅस स्टेशनाचें काम करतालो तेवढ्या हांवें चिंतिलें आनीक हांवें म्हळें चल हिस्टन म्हळें एम्बसी म्हळें चोया ही हेजेर गुगलाचेर मान चोया म्हळें आनी तेजेर चोयलें आनीक तें वेबसायट आहली थिंगा इमेलीचेर हांवें मॅसेज केली बाबा मुगे पासपोर्ट एक्सपायर जाल्या म्हाका आतां इंडिया वचों जाय कितें करपा तें तुमगे म्हाका हें करया 2 वरां भितर ते म्हाका रोखडी रिप्लाय दिली जावं म्हूण तो देव आर्गां रिप्लाय दिली फोन केल्यार फोन काणाय ते हिंगा केशें काणाय पयलीं फोन बी केलो हांवें म्हळ्यार काडना मागीर रिप्लाय दिली की तें म्हणलें एक लिंक धाड म्हाका हे लिंकाचें हें कर तुजें नांव रेजिस्टर कर म्हूण हांवें कितें केलें म्हणजे कामाचें बरें जावपा ना दुसरे दिसा सकाळ म्हूण 7 वरांचेर उठलो आनी तें लिंक ओपन केलें आनी त्या लिंकाचें मुगेलें नांव रेजिस्टर केलें मागीर तेजें म्हाका ईमेल येयली कॉंग्रेच्युलेशन म्हूण युअर नेम हॅज बीन रेजिस्टर्ड म्हूण मागीर हांवें कितें केलें तें रेजिस्टर करपा म्हाका उणें वदवर लागलें 7 उठोन करूंक लागलो तें 7:30 मुगे तें जालें कित्याक तें पासवर्ड बरो स्ट्रॉंग पासवर्ड मागता आनी ती हें कोताय तुगेलें अशें करून हें तें जायतें आहा तें जालें म्हणटा मागीर हांवें
हांको लिंक हांको लॉग इन केलें म्हाका कोणें सांगिल्लें ना मागीर तकली हांव कोत्ता उजार आं म्हाका कांय खबर ना कितें करपाचें पूण हांव चोया म्हण कितें जाता तें चोत म्हळें आनीक तें हेजें केलें लिंक हांको लॉग इन केलें लिंक मागीर हें पासवर्ड मान आनीक चोयलें एमर्जन्सी सर्टिफिकेट जाय जायत भाशेन विजा हें बी बरयलां सगळें लायनीन आहा हेजेर मुगे मोबायलाचेर हांवें चोयलें कंप्युटरान न्हू मोबायलाचेर हें कोत्ता हांव आनीक म्हळ्यार तें खुंयची आतां तें एप्लाय करपाचें एक कडेन एमर्जन्सी सर्टिफिकेट हांवें म्हणलें तेजेर हेजेर मारल्यार बरें म्हणलें तें हें क्लिक केल्यार बरें एमर्जन्सी सर्टिफिकेट हांव पळय तेजेर क्लिक केल्यार आतां मुगे बेश्टें कोत्ता म्हणटरी तेजें हांवें पयली पेज मुगे सगलें नेम ऑफ डिटेल पासपोर्टचें अशें कोन्न एक पेज जाली तर ग्रीन लायट येता वयर डॉट येता आनीक हांवें कितें केलें तें ग्रीन डॉट येयलो की ना स्क्रीन शॉट मारली आनी तें हें दवरलें तें ऑटोमॅटीक वयता मुगे हितूंक गॅलरींक मागीर दुसरी पेज येयली दुसरी पेज अशें करून उणें जायती पेज एक आनी दोन पेज न्हू ते सगळी कोण क्लिक करीत रावलो आतां तें कोत्ता म्हळ्यार म्हाका 9 जालीं सकाळीं 7 लागलो तो 9 जालीं आनी कित्याक म्हाका कांय पयले पाट न्हू म्हाका कांय आयडियार ना ती करपाची पूण जावं म्हणटो तें स्क्रीन हें केलें स्क्रीनशॉट मागीर लास्टाक युअर एप्लिकेशन मागीर सबमीट मेळलें लास्टाक आनी तें सबमीट केलें सबमीट कोत्री एक नंबर येता एप्लिकेशन नंबर म्हण तो स्क्रीनचेर येता तो येयलो तोय हें केलो आनीक तेजेर सगळें मागीर बरयलो आहा एक कडेन तें वाचिलें वाचपाक बरो टायम लागता तेजे म्हाका मनी ऑर्डर करपाक $2 आनी एक $12 सेपरेट आनी सेपरेट तें हें कोन्न मागीर सगळें स्क्रीनशॉट अशें करून मान तें सबमीट म्हण पळय अशें नंबर येयला एप्लिकेशनाक तोय हें केलो आनीक सगळें हें केलें आनी तेजेर हें आहा दोग जाण ग्रीन कार्ड होल्डराचें बी हें जाय म्हण तेंवूय शॉट मारलें स्क्रिनीचें तिवूय एक पेज सगळी पेज्यो आनीक $2 आनी $12 अशें कितकें म्हाका मातसो उडको आसा तितलो तें मनी ऑर्डर करपाचें तें सगळें हें करून दोनी एक हितून एनवलपान तें एनवलपान घालून हांवें दुसरे दिसा मागीर तें हें केलें सगळें प्रिंट आवट काड सगळी पेपर सगळी आखी मुगे फायल आनीक तें एप्लिकेशन नंबर बी सगळें हें केलें एक पीन लायलो थिंग एक लायब्ररी हांवें प्रिंट आवट काडून घेयलें मुको कांय प्रिंटर आसना म्हणटरी आनीक $2 आनीक $12 तें कितकें मनी ऑर्डर तें हें केलें आनीक हांव पळय काम करतालो हांव कोलंबस टेक्सास काम करतालो थिंगा ट्रान्सपोर्ट ना बस वो टॅक्सी बी तेसो मेळनाय थिंगा उबर लगून ना म्हळ्यार कोंता हांसपा खबर म्हळ्यार थिंगा ना ट्रान्सपोर्ट म्हणटरी मुगे एकलो फ्रेंड आसलो ताका फोन मारलो अरे म्हाका म्हळें तेज्या पयलीं सांगता तेज्या पयलें हांको ईमेल मारली एम्बसींक हांवें म्हळें मुगे सगळें हें केलां आतां म्हाका एपॉयंटमेंट जाय कितें तो मालो तुका एपॉयंटमेंटाक गरज ना तूं डायरेक्ट तुगे घेवन यो एनी टायम तुगे कोताय म्हण बरें जालें ना ईमेल रोखडी तें रिप्लाय रोखडी दिली म्हाका मागीर म्हणटरी त्या उपरांत मुगे फ्रेंडाक फोन मारलो आनी म्हणलें बाबा अशें आहा तो मालो तुगे सगळें रेडी आहा करपाचें सगलें आहा सगलें बोला हांवें म्हणलें वय रे जालें म्हळ्यार दोग जाण ग्रीन कार्ड होल्डरा मुको तेगे नंबरूय ना तेंगे एड्रेसूय ना आनी हांव वळखोय ना चोय तें जाय थिंग जाय एप्लिकेशनाचेर बरयलो आहा नाल्यार जायना काम म्हणून हांव नोक न्हू आनी हांव कोणालें ना मुकोडे ग्रीन कार्ड होल्डर इंडियान आमगेले हांव नोको आनी म्हणटरी हांव गेलो तो म्हणलो तुका हें आहा हांवें मुगे एप्लिकेशनाचो नंबर दाखयलो ते पेपर आसलो म्हाका तें दाखयलो तेणें चोयलो आनी मागीर भितर गेलो म्हाका आनी ताका तो तुजे बारा हांवें म्हणटा तो म्हजे बारा दोगांयक भितर गेले तो ऑफिसर एम्बसी ऑफिसर हिस्टनांतलो तो म्हणलो गेलें ताणें एप्लिकेशन गेलें सगलें मुगे पुणे पासपोर्ट मागिल्ली ताणें पुणे पासपोर्ट बी दिली आनीक फोटो कितें जाय आसलो कितें म्हाका उडको आसना सारकोच हें सगलें दिलें हांवें दी म्हूण दिलें म्हणलो हें कितें काय म्हणलो हांवें कितें जालें दोग जाण तूं खबर ना काय म्हणलो हिंदीन उलोवपा लागलो हिंदीन इंग्लिशीन न्हू हिंदीन उलोवपा लागलो दो आदमी का
ग्रीन कार्ड होल्डर का उन लोग का नाम, उन लोग का एड्रेस, उन लोग का ग्रीन कार्ड का फोटो बिटो मांगता है। मैं बोला भाई साहब, मैं किसी को नहीं जानता नहीं उधर, और मेरा कोई नहीं है उधर। मैं जिधर काम करता था ग्रीन कार्ड होल्डर का मैं नहीं जानता, किसी को मेरे को पहचान नहीं उधर। नहीं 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 मौला, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा कर ही नहीं सकता है मौला, तुम्हारा काम कैसा होएगा, नहीं होएगा मौला। आणि म्हणलं मैं क्या करूं? त्याने कितक्याने उसका हायर ऑफिसर आलेलं ते चेवडो त्या कापून आळे आपण असे नाही होएगा मौला तुम्हारा काम, त्या कापून आले त्याने ते येयले तेव्हा म्हाका ते इंग्लिशीन मातशें उलोवपा लागले, नो वी नीड युअर द 2% ग्रीन कार्ड होल्डर अशें म्हणून, आनीक मागीर हिंदी उलोवपा लागला मध्ये। आनीक हांवें म्हळें मैडम मैं किसी को जानता ही नहीं हूँ जो ग्रीन कार्ड होल्डर हमारा इंडिया का। आणि तो म्हाका म्हणलो पयलीं तुम्हारा बॉस कोण? मैं बोला वो पाकिस्तानी है। ते म्हणटा चुप रावलो, तेका जा पुना पाकिस्तानी म्हणलो तेजें। मागीर तो आपल्याक जाय म्हणटा दुसऱ्याक दिलो न्हू, ते म्हाका तशें म्हणलें। मागीर मुज बारार तो मनीस भुरगो आसलो म्हाका घेवन येयल्लो कारांनी, त्याणे मदें जाप गायली, मैडम और दूसरा कोई उपाय नहीं है? ते मोहले ओके एक काम कर सकते हैं मोहलो, आप मोहलो लिख के दो तुम कौन सा वीज़ा पे आया था और कभी आया था, और किसी को नहीं जानता है करके लिख के दो मोहर। ते आम सगळे बरोवन दिल्ली कोण दिले म्हणतो दिले, आनी ओके हो गया मोहर म्हणटरी दिले। आनी हांव येयला ते म्हाका कांय खबर ना जातोलें कितें, म्हाका हांवूय नको तेम कांय सांगिल्लें ना, जातोलें म्हूण सांगिल्लें, जायच नाही म्हूण सांगिल्लें ना। गेले ते मी आमी तें लेटर दिलं, तें एप्लिकेशन दिलं तेच्या बरें गेले, आनी मुगे तें ड्राफ्ट बी आहा तें सगळें दिलें। आनी कितें हांवें कांय ग्रीन कार्ड होल्डरान आमी कांय दिलें नाही, कोणा हांव कांय वळखना तिका कांय ना म्हणटा हांवें तेका सांगिल्लें न्हू। आं तो तेजी खबर सांगता तुका, तो पयलो ऑफिसर आहा तो आप नहीं समझता है मोहल म्हाका। मैं बोला भाई साहब मैं समझता हूँ, आपको मांगता है 2 आदमी का ग्रीन कार्ड होल्डर का नाम और उसका फ़ोन नंबर और उसका ग्रीन कार्ड का कॉपी, सही है ना? हाँ हाँ मोहल्ला, वही तो मैं बोल रहा हूँ, मैं किसी को जानता ही नहीं तो मैं किधर से दूँ? ऐसे म्हणून टॅक कोण टॅक फोन केला माझ्या अंदर मी चाल म्हणते सगळे दिन गेले। जात्रीच एक विकान म्हाका फोन येयलो, आनी ते दीस हांव सुटी येयल्ली चोय देवागे केसो ते सुटी गेल्ली ही वचपाक हिस्टोन वचपाक, कित्याक म्हाका एक बरें टी शर्ट जाय आसलोलें, म्हाका टी शर्ट बरें आसना म्हळ्यार टी शर्ट आनी एकले भुरग्याक तो पयलीं भुरग्या न्हू, दुसरो भुरगो हांवें आपयलो म्हगे फ्रेंडाक, आनी तेका वळें कार आहली, हांवें म्हणलें तो या मोला, आनी हांव रावत तेका तो येतो म्हूण। तेन्ना फोन येयलो म्हाका, आनी तेजो सुटी येयल्ली, फोन येयलो गब्रियल म्हणलो ते चेवडांनी फोन केलो म्हाका, युअर एमर्जन्सी सर्टिफिकेट इज रेडी, यू कॅन कलेक्ट एनी टायम मॉल। आवय इतली खुशाल काय भोगली म्हाका। आनी हांवें म्हळें हेका म्हणजे बरें गेलें पयलीं म्हूण थिंग या आनी मागीर म्हूण टी शर्ट घेया ही मुगे हिस्टोरी। म्हळ्यार म्हाका देवान सोडना, मुगे काम जालें। आं तेज उपरांत सांगता हांव, आतां हांव एमर्जन्सी सर्टिफिकेटचेर गोंय येता, हिंग म्हणटा अमेरिका एअरपोर्टार म्हाका कांय प्रॉब्लेम जाला, म्हाका तेमी इजिली तेमी हें केलो, तेमकां नाकाय मनीस वोसा कित्याक इलिगल आहाय तें ते कांय केअर कोन्ना, म्हणजे तुका कांय इंचा नाय, म्हणजे या गोंय वेकेशन काय म्हाका, हांवें म्हणलें वय एअरपोर्टार मुखार जाल्लें तेंगे या गोंय हॉलिडे, हांवें म्हणलें येस म्हणून हांव मागीर गेलो। हिंदी गोंयच्या एअरपोर्टार कितें जालें आतां तुमी आयकाय बरे भाशेन कितें सांगत तें। ऑफिसर कस्टम ऑफिसर बरो हेड आहा तो, आनी तो गोंयच न्हू, तो आनी तो बॉम्बेचो, तो महाराष्ट्रा ते सायडीचो, बरो इदादीन आहा बरो आहा, आनी कॅमेरा आहाय त्या रुमान। म्हाका भितो येयलो, आनी म्हणजे भितर आनी एकलो गोंयकार आहलो तेका येयलो ताणें, म्हाका भितो येयलो, ती धंय पासपोर्ट वयलो ती चोयता, एस चोयता, एस चोयता, एस चोयता, एस चोयता, अशें चोयता, आनी ती कित हांव नको तो कितें करूं सोदता तेका जाय पयशे, चोय कितें जाता तें चोय, दोन सगळे वाटेन चोयता। म्हाका क्वेश्चन घालता, आप हिंदीन उलयता, हिंदीन
हिंदीन उलोवपा लागलो कोंकायन तो कोंकायन कोणा तेका हिंदीन आप उधर इलीगल था हम बोला हाँ मेरा वीज़ा एक्सपायर्ड हो गया था इसके लिए इलीगल क्यों रहा था बोला काम के लिए रहा था यार काम करता था तो उधर तुमको कोई परेशानी नहीं था मैं बोला भाई साहब उधर का पुलिस आमग्या टाइमर कांय प्रॉब्लेम असो ना हांव काम करते ना मला काम करने लिए कोई प्रॉब्लम नहीं लेकिन आप उधर ईमानदार से काम करेगा कोई लफड़ा नहीं करेगा तुमको कोई तंग नहीं करता है वो लोग अच्छा से रिस्पेक्ट तो ये देखता भी नहीं कुछ भी नहीं मुझे कार लोग हलवल्या मुझे ना अरे मुझे पासपोर्टचे गेलो आहे कार बड़े होय मागीर अच्छा ये कैसा बना ये मैं बोला ये जो है आपको पता नहीं ये इमरजेंसी सर्टिफिकेट है ये आपका ही गवर्नमेंट ने हम लोग का ही गवर्नमेंट ने उधर गवर्नमेंट में दिया तो और क्या क्या है मैं बोला मैं सुना है और फॉरेस्ट आया ऐकलं नहीं आप लोग 45,000 मेरे से कौन मैं बात सुना है 45,000 आप लोग पूछता है इधर नहीं तो तुमको अंदर डालेगा ये धमकी देता है एसमेश मुड़ल्या नहीं आपको ये कौन बोला मैं कौन बोला मेरा दोस्त को इधर ही किया गोवा में इधर ही आप लोग ऐसा करते हैं हम ऐसा कैसे इधर देखो कैमरा है ये है वो ऐसा बोलता है ऐसा तो मतलब कैमरा है वो रिकॉर्ड आप लोग खुद डिलीट कर सकते हैं इसमें हिल्या का तो आप इधर क्यों पहला इलीगल क्यों रहा इधर क्यों काम नहीं मैं बोला इधर काम कौन देता है तुम देता है अच्छा मेरा बच्चे लोग अच्छा पढ़ा लिखा है आप काम देगा ऐसे म्हणे ना सही लाइन से जाएगा तो काम मिल जाएगा मैं किधर कौन देता है काम ऐसे म्हणे मागी त्या जाप ना माग सांगता आप ज़्यादा बात करता है यार क्यों गोवा में मैं ज़्यादा बात नहीं करता आपका सवाल ही ऐसा है आप तुमको हम बोला देखो भाई साहब हमको उधर परेशानी नहीं हो रहा लेकिन आप लोग इधर ज़्यादा परेशान करते हैं वो लोग काम करने के लिए कुछ प्रॉब्लम नहीं उधर उन लोग का लेकिन आप लोग का प्रॉब्लम इधर ज़्यादा है अच्छा तुमको उधर कोई तकलीफ नहीं वाला एयरपोर्ट में मतलब कोई कुछ नहीं है आप लोग इधर तंग करता है ये क्या मैं बनाया ये पासपोर्ट जो दिया ये मैंने बनाया नहीं तुम्हारा ओरिजिनल पासपोर्ट होता था हम लोग इधर तुमको कुछ पूछताछ नहीं करता था वो तुम्हारा सफ़ेद पासपोर्ट है ना इसके लिए बोलता है तुमको मतलब ये कौन बनाया मैंने बनाया इसको बरं धमकायल्या काय आणि एक सांगता हांव कस्टम ऑफिसरांक हांव कितले पाटी पयलीं सावधान कस्टम ऑफिसरांक केन्नाय बी ना आनी तांकां हांव एक नया पयशे दिना मागीर बोला मैं सुद्दां काय तोंडार सांगलें का मैं एक नया पैसा भी नहीं देगा मैं बोला पैसा कौन मैंने पूछा ऐसा म्हणता नहीं आप ये करता है पैसा के लिए करता मेरे को पता है सीधा इसको बोलत्या का इसको मुलट्या काय तोंडार कळ्ळें का एश कोन आमी घोटराल जाय तूं कोणाच्यानी करप्शन करपा जावपा ना हें मुगे उतर 100%. हांवें एक नया पयशे दिले ना सो तें तुमी कितें सांगिलां हो भुरगो आतां म्हाका म्हणटा सांगत तुमचें नांव सांगत तेजें नांव सांगना म्हणटा सिटींग एट आयर्लंड डोंट क्रिएट हेट्रेट ही म्हळ्यार कितें हांव हेट्रेट हें कोता हांव तुमकां स्वता तें सांगता तुमकां हुशार कोता कोण नकोय तेंगा म्हणून आयकत तेंगा आं हांव केन्नाय बील ना हांवें त्या खातीर मुगे मोटरसायकल लागून हें केलां एक नया पयशे दिना हांव ना पूण म्हाका त्रास पडय ना न्हू त्रास पयशे नाही काय म्हणजे त्रास पडय आनी कस्टम ऑफिसरांक केन्नाय पयशे म्हणटा केन्नाय दिले नाय तेंका हांव झगडटालो एअरपोर्टार तुमी मुगे स्वत आयकाय हो आयकना काय पूण हांव स्वता सांगता तुमकां हांव केन्ना एक नया पयशे दिना हांव तेंका झगडटालो आनी ते मागीर बेजारसाणी म्हाका वच म्हणटाले कळ्ळें हें मुगे हिस्टोरी आतां तुमकां खरें मुगे पार्ट 4 लायफ हिस्ट्री जाय जाल्यार तुमी म्हाका कमेंटां सांगुचें नाजाल्यार हांव लायफ हिस्ट्री हांव दिव घालपाना ओके कोण सकाळीं चोयताय तेंकां तेज्या पयलीं सांगता तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं कोण मुगे सबस्क्रायब केलें तेंकां आनीक तुमकां सदांच हांव बरी भलायकी आनी बरी सावय मागता देवा कडेन ते भाशेन तुमी म्हाका मागाय आनीक इतल्यान हांव मुगे विडियो हें कोता मागीर दुसरें कितें टॉपीक येयलें जाल्यार दुसऱ्या टॉपिकाचेर हांव मागीर उलयतलो कोण सकाळचो तें गूड मॉर्निंग आनीक दनपारचो गूड आफ्टरनून आनीक सांजे आसा तें गूड इवनिंग कोण रातीचो तें गूड नायट
आनी तुमकां चड आनी चड देव बरो करूं. मुगे फूल चॅनला फूल सपोर्ट कोत्ताय म्हूण. थँक्यू.